जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका येसोड बोंडारा आराधन तुका जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका येसोड बोंडारा आराधन तुका पुण्यारू पार तू लिपोणासाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय उंड्यार पार तू लिपोन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय कुर्पेन तूं आमकां नेटोवन आसाय पवित्र सांगात तुजो दिवन आसाय कुर्पेन तूं आमकां नेटोवन आसाय पवित्र सांगात तुजो दिवन आसाय जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका येसोड वोंदारा आराधन तुका. देवने येसुवे आत्मने शरणं देवने येसुवे आत्मने शरणं देवने येसुवे आत्मने शरणं देवने येसुवे आत्मने शरणं सृष्टिय ಮೂಲನೇ ದೇವನೇ ಶರಣಂ ಸೃಷ್ಟಿಯ ಮೂಲನೇ ದೇವನೇ ಶರಣಂ ದೇವನೇ ಶರಣಂ ದೇವನೇ ಶರಣಂ ದೇವನೇ ಯೇಸುವೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ. தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம். ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಯೇಸುವೇ ಶರಣಂ. ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಯೇಸುವೇ ಶರಣಂ. ಯೇಸುವೇ ಶರಣಂ. ಯೇಸುವೇ ಶರಣಂ. தேவனே தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம். தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம். ವರಗಳ ದಾತನೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ. ವರಗಳ ದಾತನೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ. ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ. ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ. ದೇವನೇ ಯೇಸುವೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ. ದೇವನೇ ಯೇಸುವೇ ಆತ್ಮನೇ ಶರಣಂ. தேவனே இயேசுவே ஆத்மனே சரணம். परत येवकारिस्तांतल्या सोम्याचेर आमची दिश्ट आमी दवरया, जेजूक आमी पळोवया आनी ह्या घडये जेजू आमकां ताचे ती विश्वास दवरच्याक आमकां आपोवणें दिता. किर्तन 62 वळ 6 आनी 7 8 तीन वळी भोव आपरबायचीं उतरां आसात. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, तो एकलोच म्हजो भरवसो, तोच म्हजें कडाप, म्हजें तारण, म्हजें कोटें, देखून हांव केदींच हालचो ना. देवा थंय आसा म्हजें तारण, म्हजी व्हडवीक, तो म्हजें गटायेचें कडाप, देवच म्हजो आसरो. सदांच ताचेर विश्वास दवर, ताचे मुखार तुजें काळीज उगड, कित्याक देव एकलोच मात्र आमचो आसरो. Praise the Lord. Praise the Lord. बोपरबायची उतरां किर्तनगाराची. किर्तनगार देवाचेर एकल्याचेर मात्र आमचो विश्वास दवरच्याक आपोवणें दिता. विश्वास म्हळ्यार कितें? विश्वास म्हळ्यार संपूर्ण पातयेनी कशें एक ल्हान बाळ, ल्हान भुरगें आपल्या आवय थंय, आपल्या बावाय बापाय थंय कशें संपूर्ण होंदोवन रावता, तेच परी आमी देवा थंय, जेजू थंय आमचें जिवीत ल्हाना भुरग्या परी ताचेर होंदोवन रावच्या किर्तनगार आमकां आपोवणें दिता. सोमेचेर आमी दिश्ट लावन आसा. मोगाच्या इश्टानो, हे घडीभर आमच्या जिविताची नवसरणी आमी केली जाल्यार सबारशी असली घडितां आमकां पळोवंक मेळटात. आमच्या जिवितांत असले विश्वासीपणांत आमी पयस गेल्लीं घडितां सबार पोटी आमी दुरसल्या जावंक पुरो, आमी दुबाव केला जावंक पुरो, सबार पटी आमी खंय पुरपुरल्या जावंक पुरो. देव आमचें मागणें आयकता गी? देव आमकां सांबाळ व्हरता गी? जेजू आमकां ह्या पिडेंतलें राखत सकत गी? असलीं कांय उतरां आमच्या अस्कतकाय द्वारे आमी उरले उलयल्या जावंक पुरो वा मतींत चिंतलेलीं आसात. ह्या घडये सोम्याची काकुळट आमी बोगसाणें मागता आसतना सोमेचेर आमी विश्वास दवरूंक ह्या घडये जेजू आमकां आपोवणें दिता. ह्या घडये थोडे उल्लेख आमी उसारता आसतना तसो सोमयाचेर आमचो विश्वास सडीत करच्याक ह्या आराधना वेळार आमी आदार मागया. आमची जबाब जावं दी. सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हज्या जिवितांत जायते पटी कश्ट येता आसतना सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका कोणूच नांत म्हणली बगणां येताना सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. सगळ्यांनी म्हाका सांडून घाल्ला म्हणली चिंतना म्हज्या जिवितांत अनुभोग जाताना सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हज्या कश्टा वेळार म्हाका कोणी नासतना जाताना सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हज्या पिडे वेळार हांव कश्टान सांपडटना सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. आर्थीक रितीच्या आनी इतर रितीच्या अडचणींत म्हजें जिवीत सांपडटना सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हजें मागणें हांवें मागल्यार म्हाका कितेंच मेळना जाल्लेल्या वेळार सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. नाना रितीची तंतेसवां म्हज्या जिवितांत दोसतना सोम्या हांव तुजेर विश्वास दवरता. वय सोम्या तुजेर हांव विश्वास दवरता. किर्तनगार परत तीन उतरां आमचे मुखार सांगता. सदांच ताचेर विश्वास दवर, तुजे मुखार ताचे मुखार तुजें काळीज उगड, कित्याक देव मात्र एकलोच आमचो आसरो. बोवा परबायेची धैराचीं उतरां किर्तनगार आमकां सांगता. ह्या घडये त्याच उतराचेर आमी नियाळ करता आसतना, हें गीत आमी गायता आसतना आमचो विश्वास सोम्या थंय घट जावच्याक, आमचो भावार्थ सोम्या थंय घट जावच्याक त्याच जेजूचो आदार ह्या घडये ताचे तावन मागून घेवया. पान संको 113 113. तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणेंत उसवाड ना सोमिया, जिवीत हें रिते तुझे शिवाय, तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणेंत उसवाड ना सोमिया, जिवीत हें रिते तुझे शिवाय. पदकांच्या काळोखांत हांव आसतना तुजे तोंड पयसून जियेतना, जिवितान वारसू कोण वेताना, आयलोय सोमिया जिवीत पदकाच्या काळोखांत हांव आसतना तुजे तोंड पयसून जियेतना, जिवितान वारसू कोण वेताना, आयलोय सोम्या जिवीत तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया, तुझे शिवाय जिणेंत उसवाड ना सोमिया, जिवीत हें रिते तुझे शिवाय. उतर तुझे हांव आयकताना जिणेंतलो काळोख पयसरताना, मोग तुजो उतरांक तुज्या साताना, जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली, उतर तुझे हांव आयकताना, जिणेंतलो काळोख, जिणेंतलो काळोख पयसरताना, मोग तुजो, मोग तुजो उतरान तुज्या साताना, जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली, तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सोमिया, तुजे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सोमिया, तुजे शिवाय जिणेंत उसवाड ना सोमिया। जिवीत हे रिते तुजे शिवाय, जिवीत हे रिते तुजे शिवाय। मार्काचो वांजेल अध्यायी 6 वळ 40 आनी 5 आनी मुखार जेजू उदकाचेर चलचें तें घडीत आमी आयकता। आनी ह्या वेळार तें घडीत मुखार सून वेता आसतना शिसांनी चिंतलें तें कांय मेल्लें देखतात कोण ना म्हणून तांणी बोब मारली। पूण जेजूचीं उतरां अशीं आसात, तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकात। धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकात। भियेनाकात म्हणलो शब्द पवित्र पुस्तकांत आमकां सबार पोटी आयकूंक मेळटा। लगभग 350 60 पोटी आमकां पवित्र पुस्तकांत विशेश करून नव्या सल्ल्यांत आमकां आयकूंक मेळचो शब्द जावन आसा। घबारचें, भें पोवचें, धैर्य सांडचें मनशा जिवितांत स्वभावीक मोगाचें इश्टानो। सबार पोटी असल्या जिवितांत असल्या सन्निवेशाक आमी पावता त्या वेळार आमकां भोगता आनी आमचें जिवीत अखेर जालें कोण ना आनी आमकां कितेंच ना कोण ना आनी आमकां कोणूच आदार ना कोण ना म्हणलें। आनी ह्या वेळार हींच उतरां आमी उगडासा काडयेत, धैर्य घेया, भियेनाकात। सबार पोटी हीं उतरां आमकां वाचूंक मेळटात। त्या बडव्यान जाकारीक म्हणली ती उतरां त्या देव तेंपलांत, भियेनाका, देवान तुजें मागणें आयकलां। त्या बडव्यान मरयेक ती खबर हाडणायल्या वेळार मरी घाबारली आनी तवळ देवदूतान म्हणलीं उतरां जावन आसात, भियेनाका मरये। सिमांव पेद्रोको तेंच घडीत कितें आमी आयकल्लें मार्काचो वांजेल अध्याय 6 थंयसर जेजू पेद्रूक सांगता, भियेनाकात। मोगाच्या इश्टानो, भियेनाकात ही धैर्याचीं उतरां जेजू ह्या घडये आमकां सांगूंक आशेता। ह्या उतरां मरिफात तो आमचें सांगत आसा म्हणलें धैर्य आमकां तो दिवंक आशेता। ह्या उतरां मरिफात तो आमकां सांगात दिवचो देव म्हणलें सत रुजवात दिवंक आपयता। ह्या घडये घडीभर आमी समयाचेर दिश्ट लावया। कसलीं घडितां आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमकां भियेशें करतात। सांग पुरो सबार पटी आमच्या फुडारा विशीं चिंता आसतना, मुखार कितें म्हणलें चिंता आसतना आमकां सबार पटी बेन दिसता। आनी ह्या घडये जेजू आमकां सांगता, धैर्य घेया, भियेनाकात। पिडा शिडा आमच्या जिवितांत स्वभावीक सबार पोटी असली पिडा आमकां येता। थोडे पटी गूण जायना, थोडे ह्या पिडे मरिफात आमी कंगल जाता, आर्थीक रितीन आनी इतर रितीन आमी कंगल जाता, निराश जाता। आनी ह्या गळवेळार असल्या व्यक्तींक जेजू हिंस उतरां सांगूंक आशेता, धैर्य घेया, भियेनाकात। आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी अवचीत मरण जाता आसतना, आमची मोगाची मनशां आमचे तावन वेगळी जाता आसतना आमी सलवणी आपणायता। आनी ह्या वेळार जेजू आमकां सांगता, धैर्य घेया, भियेनाकात। आमच्या भुरग्यां बाळां विशीं, तांच्या शिकपा विशीं, तांच्या फुडारा विशीं नियाळ करता आसतनाय आमकां बें दिसता। जेजू सांगता, धैर्य घेया, भियेनाकात। आमच्या वावरांतय आमी दिश्ट घालता आसतना ह्या वावरा मरिफात सबार पटी आमकां गरज असो आदार मेळना जाता आसतना आमी भियेता। आनी ह्या वेळार जेजू सांगता, धैर्य घेया, भियेनाकात। विविध रितीचे प्राकृतीक विकोप जाता, कठीण पावस आयलो, वारें, जगलाणें, गडगडो, हें सगळें येता आसतनाय आमी भियेता. जेजू सांगता, धैर्य घेया, भियेनाकात. मोगाच्या इश्टान, आमच्या जिविताच्या मेटा मेटांनी जेजू आमकां ही धैर्य दिवची अपुरबायची उतरां सांगोनूच आसा, धैर्य घेया, भियेनाकात. मोगाच्या इश्टानो, ह्या घडये आमच्या काळजांत आसचे हर एक भें, आमच्या हर एक काळजांत आसचे, आमच्या मतींत आसची सगळी कावजेणी, आकांत, एन्जायटी, फियर, हे सगळे ह्या घडये सोम्याच्या पांये तळे आमी हाडया. हे सगळे सोम्याच्या पांये तळे आमी समर्पण करया. आनी ह्या घडये तें समर्पण करता आसतना जेजू म्हाका आनी तुका तसो हात आमच्या खांदार घालून, आमकां घट्ट हातान धरून सांगोंक येता, धैर्य घे, भियेनाका. मोगळा जेजू, ह्या घडये आमच्या काळजांत आसचें हर एक बें, आमच्या मतींत आसचें हर एक आकांत, ते सगळें तुज्या पांये तळे आमी हाडटा. सोम्या, आशिर्वादीत कर. तींच धैराची उतरां सोम्या आमकां पोटलून धरून आमकां आमच्या कानांत घट्ट तूं सांग सोम्या, धैर्य घेया, भियेनाकात. बाळा, भिनाका, आसा तुझे संगी सदा. बाळा, रडो नाका, आपो म्हाका चिनये तुझ्या. कश्टांत आसतना, पिडेंत वळवळटाना, कश्टांत आसतना, पिडेंत वळवळटाना, दिला सांगात हांवें तुका. तुवें म्हाका सांगल्यारी, वाडसू कोण गेल्यारी, तुवें म्हाका सांगल्यारी, वाडसू कोण गेल्यारी, मोगान बेगूंक हांव तयार आसा. बाळा, भिनाका, आसा तुझे संगी सदा. बाळा, रडो नाका, आपोय म्हाका जिणये तुझ्या, आपोय म्हाका जिणयेन तुझ्या. सर्व आमी उबी रावया. देवाचें उतार नियाळ करूंक आमकां समय ती करया. आमचे दोळे आमी धांपया हे घडीभर. पेद्रू मासली पागोन आसलो त्या तिबेरिया सरोवरांत आनी ह्या वेळार जेजू थंयसर त्या तडीर पावता आनी पेद्रू विचारता, कितली मासली मेळ्ळी? कितेंच ना. तुजें जाळ दोनीच्या उजव्या बागल्यान उडय. आनी तवळ तो उडयलेंच, वड सयत मासली ताच्या जाळांक सांपडली आजापी रितीन. आनी ह्या वेळार पेद्रू जेजू मुखार वेता, दिब्यांनी पडटा आनी सांगता, म्हजे सरशिलो पयसर सोमी, हांव एक पातकी मनीस. आनी ह्या वेळार जेजू ताका आपोवणें दिता, ह्या घडये तावन तूं मनशांक पागतलोय, ह्या घडये तावन तूं मनशाक पागतलो. एक नवें मिसांव ह्या उतरांनी पेद्रूक जेजून दिल्लें. मोगाच्या इश्टानो, मनशाक पागचें म्हळ्यार कितें? एक सादारण साद्या सोंप्या उतरांनी सांगचें जाल्यार आमी लोकांक जेजू सरचें हाडचें प्रयत्न. ह्या घडये ह्याच देवाच्या उतराचो, ह्या विशयाचेर देवाचो उतराचो नियाळ करूंक आमकां आमी आयती करता आसतना पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी ह्या घडये आपोवणें दिवया. तोच पवित्र आत्मो जनवाय दितार, तोच पवित्र आत्मो आमकां देवाचें उतर नियाळ करूंक, समजूंक आमकां आदार दिता. ह्या घडये तेच पवित्र आत्म्याक ह्या घडये आमचे मदीं येवकार करया. विशेश करून देवाचें उतर आयकोवचें आमकां आनी हें देवाचें उतराचो नियाळ दिवचें आमच्या भावाचेर तोच पवित्र आत्मो ताचे विशेश सकत घालून दी म्हणून ह्या घडये तसो आदार आमी मागून घेवया. ಸಂಕು 99. 99. जेसून बसयल्या पवित्र आत्म्याय बापाच्या आत्म्या तूं देवोन ये. सांगात म्हणया. जेसून बसयल्या पवित्र आत्म्याय बापाच्या आत्म्या तूं देवोन ये. मोगाच्या आत्म्या मोजेर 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 देवोन ये. मुच्या दुकांत भुसवण दिवखे. मोज्या दुकांत भुसवण दिवखे. मुज्या कश्टांत तूं आदार जावन ये. मुज्या कश्टांत तूं आदार जावन ये. मुज्या आत्म्याक उजवाड जावन ये. मुज्या आत्म्याक उजवाड जावन ये. जेसून बसयल्या पवित्र आत्म्याय बापाच्या आत्म्या तूं देवोन ये. बापाच्या आत्म्या तूं देवोन ये. सा मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, चवथो अध्याय, 18 आनी 19 वाक्य. एक दीस जेजू गालिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक, पेद्रो म्हणटा त्या सिमोंक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. सरोवरांत ते जाळ उडयताले, कित्याक ते पागी जावन आशिल्ले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपलीं जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. देवाचें उतार हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. अशें आयच्या दिसा आमी एक मुस्त एक गुंडायेचें चिंताप आमी नियाळ करतले. हांव हें वाचप आमी मुस्त पुटी वाचलां आनी कित्या खातीर जेजू ह्या मासली पागतल्यांक आपयता आसतना, पेद्रू तुका हांव पाप साहेब करता, या आंद्रे तुका एक हांव आपोस्तल करता, तुका एक शांत करता, तुका एक शिस करता, तुका एक गोवळी करता, असलीं उतरां सांगनासतना जेजू म्हणटा, येया तुमकां मनशांचे पागी करता म्हणटा. सवाल आमकां उपजाता मोगाच्या न्हू, सोमी जेजू कित्या खातीर ह्या मासली पागतल्यांक मनशांचे पागी करता म्हणटा. एक उडास दवर सई, मनशांचे आत्मे हाडूंक देवा लागीं देव आमचे कडेन विशिश्ट कांय अपेक्षा करता आसना. खंयच्या उद्योगांत तूं आसाय, जर तर त्या कामांत तुका परिणत आसा, त्या कामांत तूं बरें परिश्रम करून करताय, तुजे थंय थालेंतां आसात, तुजे थंय जाणवाय आसा, जागृतकाय आसा, शिस्त आसा, तुजें परिश्रम आसा, देव तें मानून घेता. देव सांगता आसतना तुजें सगळें सांडून तूं अनेक उद्योग प्रारंभ कर, तूं अनेक कितेंगी कर म्हणून देव सांगता आसतना तो सांगता तुजें आशिल्ल्या मिसावांतच इल्लें हांव बदलावण करता. तूं मासली पागोवन आसाय, तुका मासली पागचे विशयन जाणा आसाय, तर इस विद्या तूं मनशांक पागोवंक उपयोग कर. सवाल म्हाका तुका उपजाता, तर मासली कशी पागोवंक व्हडले विशय काले आसा. मासली पागचेच विद्या मनशांच्या आत्मे कशें तातूंत आमी हाडव येत म्हणल्यार एक सामान्य सवाल हर एकल्याडे येवंक पुरो. मासली पागचें खंय, मनशाच्या आत्मे पागचें खंय, आकान ताका अजगजांतर व्यत्यास म्हणून आमी चिंतूंक पुरो. एक घडी आमी गुंडायक नियाळ्ळें जाल्यार जेजून सांगच्या उतरांत विशिश्ट अर्थ आसा मोगाचें न्हू. आमी पळय जाय सोमी जेजून शुभ वार्ता मस्तू जाणांक जायते जाणांक ताणें वांटल्या. ज्या केवाक ताणें आपयत आसतना थंयसर ताणें सांगिल्लें, तो जाकेवाच्या घरा येता आसतना लोकांनी म्हळें, सा लोकाच्या हातोमत अध्ययन सातवें वाक्य म्हणटा, हें पळोवन मनशाचो सैरो जावन गेला म्हूण लोक गुणगुणोवंक लागलो. जेजू केदाळा ह्या जाकेवाच्या घरा गेलो, लोक म्हणा लागलो हो कितें ह्या पातक्यांचे सांगातपण घेता. आमी मुस्तुपटी सांगचें आसता मोगाच्या न्हू, पोर मुसर तो असो आहलो, आज कितें तो अशें करता, तो कितें पातके खालें आनी खालें मागणें म्हणचें म्हूण म्हणूंक पुरो मोगाच्या न्हू. आनी पयत पुस्तकांत मुखलें वाक्य तशें आनी नवें वाक्य म्हणटा, जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचाव येयल्या, कित्याक होय आब्रामाचो पूत निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. पाकचें म्हळ्यार मनशांचे आत्मे देवा कडेन हाडचें, तें जावन आसा देवान चें एक जेजूचें मिसांव. आतां हांगासर आमी पळयलें जाल्यार जाकेवाक आपयता आसतना जाकेवाक खंयसर सांगोना तूं म्हजो येवन पटलाव कर म्हणून. जाकेवाक सुटका मेळ्ळी सोमा, जाकेवाक घराण्याक बचाव मेळ्ळें सोमा, पूण ह्या जाकेवाक सांगोना ये म्हजो फाटलाव कर म्हणून. पूण पेद्रूक आनी आंद्रेक तो सांगता ये म्हजो फाटलाव कर म्हणून. कित्या खातीर थंयसर फाटलाव करूंक सांगता म्हळ्यार जेजू तांकां तरबेती दिवंक आशेता. उडास दवर जाय खंयच्याय एका व्यक्तीन खंयच्याय जावं दी, धार्मीक जावं दी, लायक जावं दी, जर तर देवाच्या अत लोकांक देवा थंय आडीचे जाल्यार ताका एक तरबेती गरज आसा. खंयच्याय तुमच्या उद्योगार तुमी आसूंक पुरो, कितें तरबेती ह्या फागी मनशांक तो दिवंक आशेतालो, कितें तेंचें तें आसलें आनी कशें तें एकामेका थाळ पडटलें म्हणल्या विशयांत आज आमी नियाळ करना सामोकाच्या न्हू. आमी पळयलें जाल्यार एक मासली पागी जाय जाल्यार पयल्यान पयलें दर्या विशयन हांवें तुवें जाणा जावंक आसा. दुसरें विविगड मासल्यो त्या दर्यांत आसा म्हणलें हांवें तुवें जाणा जाय सय. तिसरें विविध रितीन टेक्निक्सार ती मासली फाग येत म्हणलें जाणा जाय सय. चवथें ती धरिल्ली मासली सारक्या जाग्यार व्हरूंक जायची दोन या बोट कितें आमकां जाय ती सारकी आसची गरज आसा. पंचवें एकल्याक मात साध्य ना सांगाता मनशां गरज आसा म्हणलें पांच संगती आज आमी नियाळ करता. पयल्यान पयलें मोगाचें न्हू पळय आमी पळयलें जाल्यार मनशाक आत्मे हांव तुवें जिखी जाय जाल्यार हो संवसार कितें म्हणलें हांवें तुवें जाणा जाय सय. कशें पागोवंक येता मनशान मनशान दर्यो कितें म्हूण जाणा जाल्या शिवाय पागोवंक शकना. मासली धरणीर मेळना, रुखारी मेळना, आकाशारी मेळना. मासली तुका जाय जाल्यार ती दर्यांत ह्या उदकान मात्र ती मेळोवंक शकता. दर्यांत शांत तरान आसूंक पुरो, ल्हारां आसूंक पुरो, या क्षुद्र जावन दर्यो ब्लॉस्टर्स म्हणटा एकदम शुद्र दर्यो आसूंक पुरो. जर तर तो दर्यो शुद्र आसा म्हूण गुत्तुना जशें एकलो मासली धरूंक वचता जाल्यार तो मनीस मरता. ह्या संवसारांत तशेंच साबार जाण आपल्या मूर्खपणा वरवीं सुवार्थ प्रकट करूंक म्हूण गेले. संवसारा विशयांत तांणी गुणायचें ज्ञान तांणी जोडूं ना, त्या देखून लोकांनी तांकां सुलाब्यान जिविशी मारून ते गेले. खंयसर गी कशें एक मनीस दर्यो कितें म्हणून नेणा आसतना फागूंक वसा जाल्यार तो त्या त्या उदकांत आसच्या ल्हारांक जावंक पुरो, त्या दर्यांत आसच्या गुणायक वचून शिरकून पडोवंक पुरो, या उपयोग कळनासतना जावंक पुरो, या सडन थंयसर एक वारें मारलें आनी त्या वाऱ्याक उसांबळ जालो दर्यो आनी थंयसर दोन पुरा उलटा पलटा जाली आनी तो मनीस मरता. त्याच प्रमाणे ह्या संवसारांत हांव आनी तूं आत्मे जिखासय जाल्यार पयल्यान पयलें हो संवसार कसलो म्हणलें आमी जाणा जायसय. हांगासर क्रूर मनशां आसात, सादी मनशां आसात. हांगाचे संस्कृती हांवें तुवें जाणा जायसय, हांगाची भास हांवें तुवें जाणा जायसय. हांगासर संवसारार खंयच्या पुरा रितींनी खंयचो पुरा प्रदेश आसा म्हणलें हांवें तुवें जाणा जायसय. म्हाका एकटी सांगिल्लें थंयसर नॉर्थ इंडियांत त्या ट्रायबल जाग्यांनी थंयसर धार्मिकांक थंयसर पुरा वचोंक आसता आनीक थोड्या जाग्यांनी थंयसर पेट्याचें मांस खातात. आतां ती तांची संस्कृती. हांव खायना म्हणल्यार कुडलें तो लोक तुका एक्सेप्ट करना, तुका मोन ना जावंक पुरो, पूण ती संस्कृती त्या प्रमाणे आसा त्या थंयसर त्या प्रदेशाची, त्या प्रदेशाची बुडाकट्टू जनांगाची तांची संस्कृती तूं नेणा जावन हांव खायना, हांव तशें करना अशें करना म्हळ्यार लोक तुजे वटेन बसूंक आयकना. त्या देखून मिसांव काम करतलो मनीस पयलें तांची संस्कृती तो जाणा जाता, ती जाणा जावन ती संस्कृती आपणाचेर तो घेता आनी गेल्या उपरांत मात्र त्या लोकां थंय ताका वचोंक जाता. आनी सां पावलो जाल्यार तशेंच गेल्ल्या कडेन तांच्या संस्कृती तो एडॉप्ट करूंक पळोवन आसलो. तो जेंतिलांच्या घरा वचून आसलो, जेंतिलाच्या जाग्यांनी वचून आसलो, जेंतिलाच्या देवळांक वचून आसलो. कित्याक त्या संस्कृती त्या त्या कितें संवसार त्या जाग्यांनी कितें आसा तो तो पयलें जाणा जावन ताजे उपरांत तो पागोवंक प्रयत्न करतलो. तर मोगाचें न्हू हांव चिंता हें पयलें मॅट आमकां अर्थ जालें म्हणून संवसारार शुभ वार्ता परगट करच्या पयलें हांवें आनी तुवें हो संवसार कसलो, हांगा आसचे विविध तरांचे सन्निवेश कसले, हांगा आसचे विविध तरांच्यो भासो कसल्यो, त्या जाग्याक तूं येताय जाल्यार जाग्यांनी आसचें म्हत्व, त्या जाग्यांचे आचार विचार आमी पयले सातेर जाणा जायचे. दुसरी संगत आमी मासली पागोवंक वेता म्हणटा आसतना उडास दवरायचे हांव म्हाका पागोवंक सांगलां, म्हाका भारी मान आसा देखून वचून दर्यांत वचून पागता म्हळ्यार पयल्यांत तुका एक तिमिंगला मेळ्ळें जाल्यार तुका गिळणें सोडलें. मासली पागोवंक येताय भारी जोसर येताय आनी फस्टाक तुका एक तिमिंगला मेळ्ळें, गुळबुंगान गिळोन सोडलें. शुभ वार्ता प्रकट करता न्ही तशेंच भारी जोशर आमी सुरू करता. माव बरी एका रितीरेक आयकली म्हाका इतली खुशी जाली की ताणें काल सांगचें म्हाका आणे काल सांगचें म्हणचें येचें आनी सुरू करचें जालें धाडा धाडा चार मार पडले खंय वचून. आनी थोड्यांनी आमकां कोणा मनशांक टॉर्चर करूंक सुरू केलें, ह्या त्या मनशाक तेजुशें मारलें. कित्याक म्हळ्यार कशें दर्यान मासली कोल्ला करूं न्हू तारले बांगडे जावंक पुरो लेपो जावंक पुरो ते कांय हार्म करनातल्यो. तिमिंगिला या मोसाळे मोसाळे या शार्क तले पुरा दोडल्या कांट्यांचे व्हडले व्हडले जिवी आसात. जर तर एका मनशाक गुत्तून आसतना तो आपलें झाड काडून तशें तेल्याक वचत जाल्यार या गरी काडून तेल्याक वचत जाल्यार ती मासली ताका मेळोवंक साध्य ना, व्हडली मासली ताका मेळोवंक साध्य ना. त्या देखून आमच्या जिवितांत आमी उडास दवरिसे मोगाचे न्हू हांव खंयच्या रितीच्या मनशा लागीं हांव वेव्हार करता म्हणलें आमकां फस्टाक आमकां कळा आसाय. जर तर आमकां तें अर्थ जायना, आमी आमी ओठारे वचून आमी करूंक वता, त्या वेळार मागीर देवाक दुसोन प्रयोजन ना. हांव देवाक तर इतली बरी शुभवार्ता परगट करूंक गेलो, म्हाका इतले कश्ट आयले, म्हाका कितें अशें जालें, मुस्त जाणां आज रडटात मोगाच्यान. हांवें करूंक गेल्लो बरें, हांवें शुभवार्ता परगट करूंक गेल्लें, म्हाका कित्याक अशें जालें म्हणून. उडास दवरया जेजूच्या टायमारी जेजून थोड्यांक म्हळें तूं देवाच्या राजाक लागीं आसाय म्हणून. ते साधू व्यक्ती, बरे व्यक्ती, तरणाटो, क्रिस्त तरणाटो येवन म्हणालो, सोमी हांवें कितें गरजय? त्याळ म्हळ्यार येवपा देस पाळ, हांवें पाळल्यात. त्याळ म्हणालो तूं सर्गींच्या राजाक लागीं आसाय आनी तुजें विकून मात्र ये म्हणून. पूण थोड्या कडेन म्हणालो तुमी आज्ञा न्हू, तुमी सैतानाच्या पिळग्यानो म्हणालो. कित्याक थंयल्या वर्गाचो तो लोक, त्या लोकांक आनी साधू लोकांक मुस्तू व्यत्यास आसा मोगाच्यानो. थोड्यांक इल्लेशें करता सांगल्यार चलता, थोड्यांक मुस्तू रितीर तुवें गळावन पुरा सांगा जाय. त्या देखून हांवें तुवें उडास दवरूंक जाय आमच्या जिवितांत. मनशाक पागचें म्हळ्यार ह्या मनशाचो आत्मो जिखचें म्हळ्यार त्या मनशा विशयन तुका जाणा जाय सय. विविध मनशाची कूड एकच, मनशाची कूड एकच, पूण ताजे भितरलो आत्मो विंगड जावन आसा, ताजे भितरली जाणवय विंगड जावन आसा, ताजी भोगणां विंगड जावन आसात. त्या देखून कशें एका एका टेररिस्टाक आनी एक घरा केदाळे मागणें करच्या मनशाक ताका आनी एका शुभवार्ता परगट करतना मुस्त व्यत्यास आसा. केदळा मनीस हें जाणा नेणा जावन वट्टार शुभवार्ता परगट करूंक येता गी, त्या वेळार ते मनशां ती तांकां सारकी तरबेती नासल्या वरवीं ती समस्याक वळख जातात. तिसरें जावन आसा मोगाचें न्हू, मासली बागोवंक कसली टेक्नीक तूं यूज करताय, कसली रिती तूं यूज करताय म्हणलें बारी गरजेचें. मुस्तू बुटी आमी पळयता, मासली थोड्यांनी गरी घालून आमी ताका एक गैंदोळ बांदून घे, एकालें जिवी बांदून घे, एक कीड बांदून घे, मुस्त जाणां मासली पाकतात. ल्हान ल्हान जाग्यांनी, तळ्यांनी, ह्या न्हंयच्या देगेर एक एक दोन दोन मासली ह्या चड इल्ल्योश्यो मासल्यो तांकां पागोवंक जायत. पूण चिके व्हडल्यो मासल्यो पागय जाल्यार तुवें जाळ उपयोग करी जाय. आणकी बऱ्यो मासल्यो तुवें करी जाल्यार आतां बरो मुस्त टेक्निक्स आसात. काल मासली धरूंक रॉड काय यूज करतात, व्हडलो ट्रॉल बोट यूज करतात, विविध रितीचे हातेरां आजकाल आसात. आनी त्या देखून मुस्त मसली बागोवंक जाता, मुस्त मसली बागोवंक जाता तांकां. पूण हांगासर आसल्याक एक वा दोन मसली मात पागोवंक जाता. ताणें गरी घालची बिरमोत आनी तो घालता. आतां मनशांय तशेंच थोड्या मागण्या जमातींनी एकली, दोगां, 4 जाणां, 10 जाणां आसूंक पुरो. थोड्या मागण्या जमातींनी शंबरांनी, हजारांनी या थोड्या कडेन लाखांनी जण येवंक पुरो. आतां सवाल खंयची रीत ह्या ह्या मासली ह्या मनशाचे आत्मे जिखूंक आमी करता म्हणलें सवाल. पळया, एक व्हडलें एक नट्ट आसा, व्हडलें नट्ट घालां मासली पागोवंक. धाकटी मासली तातूंत शिरकाताय शिरकाना, तेज्या वट्ट्यान रपक्क करून फास जावन येता. धाकटी मासली धरीचे जाल्यार तुजे कडेन नट्ट धाकट्याचें जायची. मुस्त पुटी आमी पळयता, क्लासींत टिचरां दोतोन शिकयतात. ह्या चिल्ड्रन मिनिस्ट्री म्हणून थोड्या कडेन आसा, भुरग्यां खातीर मिसांव म्हणून. उडास दवरया मोगाचें न्हू, हर एक चोर जावंक पुरो, मर्डरर जावंक पुरो, एक व्याभिचारिणी जावंक पुरो, एका टायमार तीं भुरगीं जावन आशिल्लीं. आनी जर तर ह्या भुरग्यांक आमी सांगा सोमा सारकें मिसांव आमी तकलेन घालें जाल्यार तें भुरगें धारोडेकर जायना, डेकॉयटी करना, प्रॉस्टिट्यूट जायना, ह्या खंयचीय फाड कामाक वचना. हें मिसांव ह्या धाकट्या भुरग्यांच्या मांड्या घालचें मिसांव, हें कांय ल्हानशें मिसांव न्ही. एकल्याच्या मिसांवाक लाखांनी लोक थंयसर ग्रावंडार बरोवंक पुरो. लाखांनी भरल्या कुडले ताजे मिसांव व्हरते म्हणूंक जायना. ह्या भुरग्यांक त्या मिसांवाचे गेल्यार तांकां कांय अर्थ जायना. ताजो अर्थ हांवें कालें सांगचें म्हळ्यार एक एकल्यांची एक एक रीत पाकची आसता. त्या देखून म्हजें तें श्रेश्ठ, हांवें करचें तें श्रेश्ठ म्हूण सांगूंक जायना. थोड्यांचें स्त्रियांचें मिसांव आसता, एका स्त्रियेन मात आनी एका स्त्रियेक सांगल्यार ताका अर्थ जाता. थोड्यांचें ग्रेस्तांक मात्र कुटुंबांक ते मिसांव करतात. आळे सायबा तो ग्रेस्तां फाटल्यान मात्र येता सायबा, दुबळ्यांच्या कोणें वचना म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार थोडे ग्रेस्त मनीस, हाय स्टेटसाचे मनीस सामान्य जाग्यांनी वचनात. सडाव जावन मागणें ते पुरो सामान्य जाग्यांनी आसतात, ते ताका वचनात. आनी असल्या संदर्भार जर तर कोण मनीस वचून ग्रेस्त मनशा लागीं बसून तांच्या कडेन करता, ताका आमी टिका करूंक जायना, ताका आमी टिका करूंक जायना. ताणें ताणें करची रीत ताका ताका संबंद जाल्ली रीत. त्या देखून जेजू कितें म्हणटा, एक आत्मो 99 बोकरे गेल्यार समाक आसचे की एक बोकरो सुकोवन गेलो जाल्यार ताका हांव सोदून येता म्हणून. त्या देखून खंयच्याय मागण्याच्या पंगडांत कितले जण आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, बगार कितले आत्मे ते देवा थंय आयल्यात म्हणलें तें गरजेचें, तें तांकां कशें टच जाता म्हणलें गरजेचें. पयत पुस्तकान तुमी जाणात, जेजू हजारो लोकांक खाण जेवण दिता. उंडे आसले, इल्ले उंडे आसले, मस्त उंडे कन्न वांटून दिता. आनी हाचे उपरांत लोक ताजो पटलाव करता आनी जेजू म्हणटा, ह्या लोकांक इतलो म्हजेर पटलाव करून येता जाल्यार ह्या लोकांक हांव पातयेना, तांच्या काळजान कितें आसा म्हाका तूं जाणा म्हणटा देव. ते लोक येतले कित्याक, तांकां खाण मेळटा म्हणून जेजूचो पटलाव करनासले, जेजू जाय जेवण पटलाव करतले न्ही. तशेंच व्हडल्या व्हडल्या क्रुसेडांक हजारांनी लाखांनी लोक वचोंक पुरो, हेचें घालें म्हळ्यार पिडा गूण जायचें म्हूण सोडून जेजू जायचें म्हणून न्ही. सगळ्या ग्रावंडार लोक हजारांनी लाखांनी भरल्यार एकच एक व्यक्ती जेजू कडेन गेला म्हूण आमकां सांगूंक जायना. ताजो उद्देश थंय येताले सो मनशाचो उद्देश विंगडच आसूंक पुरो, गूण जावचें जावंक पुरो, फायनान्शियल स्ट्रॉंग स्ट्रेंथन जावचें जावंक पुरो, या मेळिल्ले उपकार मेळचे जावंक पुरो, त्या खातीर थंयसर येता. तशें म्हणून त्या मनशाचें मिसांव व्हडलें हांगासर एकलो करता ताजें कांय ना, ह्या भुरग्यांक करता तांचें कांय ना, ह्या स्त्रियांचें करतात कांय ना, ह्या प्रायस्तांक करतात मिसांव कांय ना, आमचें मात्र तशें मिसांव म्हणून कोणीय कोणाक सांगूंक जायना. मोगाचें न्हू जेजून वापरल्यो रिती विंगड विंगड आसात. तांचें आमी पळयलें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत म्हाका खुशी जाल्ली कालें म्हळ्यार जेजूची एक एक कडेन एक एक रीत आसली. सामारियाच्या स्त्रियेक विंचता आसतना ती बिरमो ताजे इतल्याक थंयसर उदक ओडूंक आयिल्ली. जेजू जावन वचून कुट्टून कुट्टून म्हणल्यार लागलें तिजे लागीं उलयता. आमी पळयता सामारिया घरच्या स्त्रीक चवथ्या अध्यायान सातवें वाक्य, सांजुवांच्या चवथ्या अध्यायान सातवें वाक्य म्हणटा, सामारियाची स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली, जेजून तिजे लागीं विचारलें म्हाकाय पिवंक इल्लें उदक दी म्हणल्यार शैलीर ती रीत ताणें थंय तो आत्मो जिखूंक ताणें वापरली. आनी मुखार उलोवन म्हणटा तुजो घोव खंय आसा, तूं पातकी म्हणून डायरेक्ट सांगना, तुज्या घोवाक आपोवन हाडणें म्हणटा. आनी सांगता आसतना म्हणटा थंय तुजो घोव न्ही म्हणटा. आनी तेदळा त्या स्त्रियेक कळटा हो एक प्रवादी, म्हजी सुखी म्हाका आतां म्हाका अंतस्करणाक कळटात म्हणटा. ती स्त्री कितें करता ह्या पवित्र पुस्तकान पळयता हांव चवथ्या अध्यायांत, तवळ स्त्री आपलो कोळसो थंयसर शहराक गेली आनी तांच्या लोकांक सांगूंक लागली, येया हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेलें एका मनशाक पळया, वस्तू क्रिस्त काय. इतलें आयकून शहरसो लोक जेजू दर्शन आयलो. पळया स्त्रियेक कशें उपयोग केल्ली रीत तर दुसरी, तिका एक उदक विसारलें, तिज्या पातका विशीं ताका कळीत केलें आनी सगळो लोक थंयसर अशें केलें. आनी एक पळयात हांगासर ह्या स्त्रिये विशीं अशें जाल्यार आमी पळयता ह्या एका गादागराच्या एका व्यक्तीक, मानसीक अस्वस्थ व्यक्तीक जेजू गूण करता. आनी हांगासर आमी पळयत आसतना सामार्काच्या शुभ वार्तेन आमी चवथो अध्याय थंयसर पळयलें जाल्यार म्हत्व वाक्य तो म्हणटा, सांज जातच आमी पलतोडी वचया म्हूण जेजू शिसा लागीं म्हणालो आनी माचव्यार सोडून तो गेलो. एका कडेक आनी एका कडेक एका आत्म्या खातीर माचव्यार सोडून ह्या जाग्यार तावन एका एका सायडीक तावन आनी एका सायडीक येता. आनी उपरांत कितें जाता पळया, पंचव्या ते पयलें वाक्य म्हणटा, ते सरोवराच्या पेले तडेक उतरून गेरेसनाच्या गांवाक येवन पावले. जेजू माचव्यांतलो देंवलो तितलोच देंवसर लागलो एक मनीस समाधींतलो भायर सन ताजे मुखार उबो जालो. आतां ताणें कांय म्हणूना, वो गेलो. जेजू न्हू त्या मनशा ती आशिल्ली पाड सकत कितें आसा ती धांवडायली. आनी विशिश्ट कितें म्हळ्यार देवसार ते म्हणटात आमी दुकरान थंय येता म्हणून, आनी जेजू ताकाय परमिशन दिता. आतां जेजू गुत्तू नागी ह्या दुकरान थंय गेल्यार दुकोर पुरो वचून मरतात म्हणून जेजू गुत्त आसा. आनी दुकरांचे नश जाता आसतना लोक पुरा उसांबळ जाता म्हूण गुत्तू नागी जेजू गुत्त आसा. तरी पूण ती ताजी शैली, ताजी शैली, ताजें शुभ वार्ता परगट करची ती रीत. आनी तो म्हणटा वचून दुकरांक तांकां सोडटा, दुकोर पुरा नाश जातात, लोक धांवून येता, पळयता तो इतलो कठोर आसलो मनीस सगळो निर्मूळ न्हेसोन सुबित्त करून तो बसून आसा. लोक अजापवतात, हें कले सकत काय. आखरेक तो लोक म्हणटा तांकां पयशांचें तांची समृद्धी तांकां गरजेची, आनी त्या देखून म्हणटा तूं म्हाका हांगा आमकां हांगा सोडून दायकन वच म्हणटा. पूण ताज्या फाटल्यान कितें जाता म्हणलें गरजेचें. जेजू थंय तावन वेता सोमा एकच तत्व जिखच्या खातीर एका तडी तावन अनेक तडी घेवन थंयसर एकल्या सोडून परत्या फाटी येता सोमा. पूण कितें करता हांगासर आमी पळयलें जाल्यार तो जें कितें बरो जाल्लो व्यक्ती थंयसर पळया विसावें वाक्य म्हणटा तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड देकापोलीन म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो. आयकले समेस्त विस्मीत जाले. That is ताजें ती रीत, जेजूची एक रीत कशी ताणें चेंजीस केलें पळया. ताका एकल्याक ते थंयसर आयलो, दुकरांक पुरा जे मरोंक जालें, लोक सगळे ताका वच म्हणटा. ह्या मनशा 10 शहरांनी वचून जेजूची शुभ वार्ता परगट करता. मोगाच्या न्हू मुस्तपुटी आमकां भोगता आमी अशंत करीचे तशंत शुभ वार्ता परगट करीचे हें आमच्या मोतींतल्यान आमी भायर काडीचें. कशें एक मासली फक्त आसतना विविध रितीचीं झाडां ह्या विविध रितीची टेक्निक्स एक मनीस यूज करून मासली पकतागी, तस प्रमाणे मनशांचे आत्मे पागोवंक विविध रिती आसा जाल्यान एकल्याक आनी एकल्याक खंडन करूंक जायना. आनी अशंत करीचे इत्त सोमावरचे रीत नोवेनागेचे मास सोमा थंय करचें मास सोमा थंय अशें करचें मास सोमा आमी थंयसर खंय थोन भायर येवन पळोवंक जाय. आत्मे जिखचें एक एकल्याची रीत एक एक आसा देखून ताका आमी तांकां वचूंक टिका करचें सोडून आमी एकामेका सपोर्ट करूंक आमी पळया. मोगाचें न्हू चवथें संगत मासली फक्त आसतना आसा ती भागलेली मासली सांगाता हाडूंक आमकां साका जाय. मुस्तुपुटी आमी पळयता व्हडले एक रितीर जाता भार एक बरें म्हळ्यार खंय सारकी कन्वेन्शन जातात पुरा खंय सारकी आमी टिवीर आनी पळयता हजारांनी लोकांनी लाखांनी लोक येता. फाट येवन तो लोक खंय येता एकटे फुल्ल स्पिरिटार तो लोक भरलो, आत्म्याच्या सक्तेन भरलो. फाटीं येवन त्या मनशाक फॉलोअप करूंक कोण आसा, त्या मनशा फाटल्यान रावन मागण्याच्या सक्तेन ताणें मून दवरसून वचूंक ताका कोण आसा, कोण्णी ना, कोण्णी ना. आनी अशेंच करता मोगाचें न्हू मनशाच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी आत्मे जिखूंक भारी प्रयत्न करता आनी भारी एक साधन केलें म्हूण चिंता, आखरेक धरिल्ली मासली आमचे ती आसना. आमी पळयता एक उदाहरण थंयसर थंयसर पळयत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार शालुकाच्या 5व्या अध्यायांत 6वें आनी 7वें वाक्य अशें म्हणटा, झाडां उडयलीच मासलेची एक व्हडली रास झाडाक सांपडली आनी झाडां पिंजूंक जालीं. तेवळ दुसऱ्या दोणींत आसल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमोक करिशें तांकां हात भशेन ताणें आपयलें. ते आयले सांगाता मेळून दोनी दोणी आनी ताणें मासली भरली इतली की दोनी दोणी बुडोवंक जाल्यो. आतां चिंतया त्यो दोणी बुडल्यो, मासली खंय गेली, गेली वेस्ट. झाड उडयली, जायती मासली पडली, ती झाड इतली भिजोवन गेली, वेस्ट, हाताक मेळना. अशेंच जाता मोगाचें न्हू मुस्तू बोटी शुभ वार्ता आमी परगट करूंक पुरो. परगट केल्या उपरांत तो व्यक्ती सदांच आसचे बरी मागण्यांत आसचे बरी आमी कांय पुणी करता गी म्हणलें एक चिंताप म्हजे मुखार आनी तुजे मुखार सदांच आसूंक जाय. त्या देखून कथोलीक पयस सभेन कशें म्हळ्यार हर एक एक इगर्ज आसा, बिस साहेब आसा, फाप साहेब आसा. पयस सभेन कितें जाता ताका फॉलो अप जावन हर एक कडेन थंयसर थंयसर युनीट या आमी फिरगज या पॅरिश म्हणटा. ह्या पॅरिश उपरांत परत्यान वाडे आसात, थंयसर एक गुरकारा करता, थंयसर कितें पळयतात. ल्हान क्रिस्तांव समुदाय म्हयन्याक एकटी थंयसर जमता. खंयसर गी एक फॉलो अप करूंक एक अवकाश थंयसर आमी करता. ना तर कितें जाता म्हळ्यार फॉलो अप ना, तुजें बोट तूं मासली पकताय ती तुजी बोट जर तर ती वेव्हारीक तरान ती ती मासली धरूंक तुका शकना जाल्यार तुवें पागलेलें संपूर्ण तराचें वेस्ट जावंक पावता. त्या देखून उडास दवरया, ही आमच्या जिवितांत गरजेचें. पांचव्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत हें मासली पागता आसतना उडास दवरी जाय, एक एकल्या मनशाक पागोवंक जायना. आत्तां हांवें पळयल्ल्या वाचिल्ल्या त्या वाचपांत हांवें पळयलें थंयसर मासली इतली भरली की थंय म्हणटा पळयत पुस्तक दोणींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमोक करिशें तांकां हात भाशेन ताणें आपयलें, ते आयले सांगाता मेळून दोनीय दोणयांनी ताणें मासली भरली. उडास दवरया, मासली पाकता आसतना एकल्यानच मासली पाकता हांव, हांव पुरा करता जायना. बरी मासली मस्त मासली पागोवंक जाय जाल्यार उरल्यांची साई आमकां गरज आसा. मनशाच्या जिवितांत जर तर तूं देवाचें मिसांव करताय जाल्यार हर एकल्यांची आमकां गरज आसा. धर्मीक म्हणयारी गरज आसात, धर्मीक भयणी गरज आसात, लायक भाऊ गरज आसात, लायक भयणी गरज आसात, बिजनसमॅन गरज आसात, आमकां कुली कामाचे गरज आसात, एम्प्लॉईज गरज आसात, डाक्टर गरज आसात, वकील गरज आसात, थंयसर इंजिनियर गरज, हर एक व्याप्तीचे मनीस आमकां गरज आसात. त्या देखून आमी सांगूंक जायना हांव सुवार्था परगट करता म्हाका कोण्णी नाका, जायना. आमकां हर एक लिंग मोगाचें न्हू उरलीं सांगाता मेळ्ळ्यार मात्र हांव आनी तूं सांगाता शुभ वार्ता परगट करूंक शकता. हांव त्या देखून जेजून सांगता आसतना त्या सांग पेद्रोक ताणें आपयता आसतना ताका सांगलें, ये तूं आतां मासली पक्षांत तुका पुरो इतलें गुत्त आसा न्ही, येत टॅक्निक्स तूं आतां मनशांक पगोवंक उपयोग कर. त्या देखून जेजून सांगलें, आळे हे टॅक्निक्स कितें आसात मासली पाकचे तेत्त मनशाक पागोवंक तुका उपयोग करूंक जाता, तितच तुवें टॅक्निक्स यूज केल्यार पुरो. तुका मनशांचे साई कित्याक जाय जे मनशाचे साई फायनान्शियल सपोर्ट जाय जे मुस्तपटी आमी एक एकले वचून शुभ वार्ता परगट करता, ताका गरज आसचें फायनान्स खंय तो येता. जावंक पुरो आमकां स्किल जायचे, थोडे थोडे घालें म्हणटा तालेंतां जायचे, जावंक पुरो म्युजीक मिनिस्ट्रीचे जायचे, जावंक पुरो सोशल वर्कर्स जायचे, वॉलंटियर्स जायचे, या इंटरसेसरी ग्रुपाचे जायचे, सगळे जायचे आमकां सगळे जायचे. तशें आसल्यार मात्र थंयसर ती एक शुभ वार्ता परगट करूंक जाता. तर मोगाचें न्हू आज हांव आनी तूं खंयच्या उद्योगार आसा, खंयसर आसा म्हणल्यार गरजेचें की हांव आनी तूं आशिल्ल्या खंयच्याय वृत्तींत खंयच्याय एका जबाबदारेंत थंयसरत आमकां आशिल्लें ज्ञान कशें आमी जेजूची शुभ वार्ता परगट करूंक उपयोग करीत म्हणल्या विशयांत आमकां आज घरा वचून आमी आनी तुवें योचन करीत जाय. जावंक पुरो एकलो धाकतेर आसा, ताणें गूण करता आसतना जेजूच्या नांवान ताणें आपोवन ताणें मागणें करून तांचे आत्मे ताणें जिखूंक ताणें प्रयत्न केले जाल्यार कितलेशे आत्मे देवा थंय येवंक साध्य आसात. मोगाचें न्हू आमच्या आमच्या उद्योगांत खंयच्याय उद्योगांत आमी आसूंक पुरो, आमचें तें कितें स्किल्स आसात, आमकां कितें तालेंत आसात. जावंक पुरो एक टिचर आसा आनी त्या टिचरीक मुस्तू स्टुडंट्स आसात, जर तर त्या स्टुडंट्सांक कशें देवा तें हाडचें तिजें स्किल तेणें यूज केलें जाल्यार ती व्हडली टिचर ह्या शुभ वार्तेच्या कामांत उखलून धरलो हात जावंक शकता. कोणीय ते खंयचे उद्योग हांव नांवांक हें करना, पूण खंयच्याय शेतांत आमी आसूंक पुरो, खंयच्याय शेतांत आमी आसूंक पुरो, उडास दवरया मनशांक पागोवंक हेलो हुद्दो हलेंत स्थान मान गरज ना, बगार गरज आसा हें पागोवंक जाय आसचे रिती रिवाजी हांवें तुवें जाणा जावचें. हो संवसार हे कशें ह्या संस्कृती कसली ह्या मनशा सांगाता कशें भरचें आमी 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 आसचें त्या विशीं आमी जाणा जाय सय. तर पांच संगती हांव उडास दवरया. पयल्यान पयलें ह्या संवसारा विशीं जाणा जाया, दुसरें ह्या संवसारांत आसच्या विविध व्यक्तित्वा विशयंत तांचे भितरले आसचे भावना या तांचे भितरले जाणवाय या व्यक्तित्व एक एकल्यांचे एक एक आसता ती आमी स्टडी करूंक आमी पळया. तिसरें, एक एक मनीस एक एक रितीचें टेक्नीक यूज करूंक बरो, पूण आमकां खंयचें सुटेबल ते तराचें टेक्निक्स आमी यूज करूंक, ते रिती रिवाज यूज करूंक आमी पळया. चवथें, आमकां जें कितें आमी कोणाक जावन एकल्याक जाल्यार एकल्याक, दोगांक जाल्यार दोगांक, कितल्या जाणांक आमकां शकतात ते आमच्या सांगाता मागण्यान कंटिन्यू जावचे बरी एक आमी पळया. पांचवें, सांगाता हाताक हात धरून आमी मुखार या आनी ह्या मुखांतर देवाची शुभ वार्ता आमी आख्ख्या संवसारार आमच्या आमकां कितलें साध्य आसा, सगळ्यान वचूंक साध्य जावचें ना, पूण आमच्या घरा भोवारी, आमच्या कामाच्या शेतांनी हें आमकां खंय पुरा साध्य आसा थंयसर आमी मनशांचे आत्मे जिखूंक प्रयत्न करया. आमीन. Let us surrender to the mighty Lord. Let us surrender all our thoughts, all our emotions, all our understanding, all our weaknesses in our lives. Let us surrender all the people in and around us. Jesus, we specially pray for all the sick today. We pray for all the individuals who are suffering. Especially, we are praying for cancer patients. May your divine touch and your love shower upon them. Lord, we pray for the patients throughout the world, wherever they are, through any means or any source which they were affected, Lord, or any kind of ailments in their body, any kind of disease in their body present right now, along with cancer. We also pray for other patients, Lord. We surrender them to your precious blood. Lord, may your blood wash them and cleanse them clean. Lord, we pray specially that your divine touch and your hand may come upon them, may come upon the doctors, may come upon their families, and every circumstances, in every place where they are, may the divine grace of God envelop over them. Jesus, we also pray for other intentions. We pray for our work. We pray for the people in our life. We pray for all the achievements that you have given us, all the success, all the fame that you have given us. We are thankful to you. Lord, show us the purpose for which you have given us these things. Lord, help us to utilize everything that you have given us in our lives for your glory. Lord Jesus, as we surrender the people around us, as we surrender the things that we have received through your grace, Lord, magnify yourself in everything that we are doing. May your precious glory and your grace may come upon our life. May we touch the nations and the world. Lord Jesus, we pray for our neighbor that we may be a fragrance, and through us your word may spread throughout the whole world. Jesus, as we surrender and pray for our intentions along with the cancer patients, and specially to use all of us to become fishers of men. Jesus, touch our lives, touch the lives of the sick, and bless each person. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ba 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 shala kala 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 ba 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 shala kala kala na kala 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 ma. Ara ba shiri ne na na ra ba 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 shiri kala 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 ba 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 ra ba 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 shiri ne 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 ne. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ಸಂಗತಮಯ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯವ, ನನ್ನ ಹೃದಯವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ, ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನಿನಗಾಗಿಯೇ, ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನ ಹೃದಯವ, ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ, ಜೀವಿತದ, ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನಿನಗಾಗಿಯೇ, ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಓ ಯೇಸುವೆ, ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ, ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, we surrender our families. We surrender our relationship with the people around us. Lord, bless us and make us prosperous. Every kind of hurdle in our life to establish your plan and your will, we surrender it to the precious blood of Jesus. Lord, we specially surrender every kind of defeat, every kind of worry, every kind of anxiety in our lives. Jesus, we are surrendering right now the impossible situations in our lives. We are surrendering all the worries in our families, all the situations that are beyond our control. Lord, we pray specially for the things that seem not to be changed even after consistent prayers. Lord, we bring it to your divine feet. Lord, as we raise our hands and we pray unto you, may your precious grace enter our life, transform our situation, transform our circumstances. Lord, we pray for all the difficulties in our life. We pray for all the people who are against us. We pray for all kinds of powers that are working against us. May the fire of the Lord come and cleanse everything. Lord, we pray that right now a consuming fire may enter our life, transform our life, make us new. May the mighty hand of God come upon our life. Lord Jesus, as we pray in your name, let a supernatural change take place in our life. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. सोम्या मुखार आमी आसा तसो जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी ह्या घडये दवरया. सोम्या लागीं आमी उलोवचें प्रयत्न करया, आमची भोगणां वांटून घेवचें प्रयत्न आमी करया. आमच्या जिवितांत ह्या घडये कितें घडोवन आसा, आमच्या जिविताचें सूख संतोश ददोसकाय, आमच्या जिविताचें दूख बेजाराय, आमच्या काळजांत आसचें नाना रितीचें आकांत आनी बे, आमच्या मतींत आसचें नाना रितीची चिंतना टेन्शन सगळें सोम्याक एक घडीभर आमी सांगया. सोम्या लागीं आमी उलोवया, सोम्या म्हज्या जिवितांत हें घडोवन आसा, तूं म्हाका जाय ह्या घडये, तूं म्हाका जाय म्हज्या जिवितांत, तूं म्हाका जाय म्हज्या घरांत, तूं म्हाका जाय म्हज्या कुटुंबांत. मगळा जेजू ह्या घडये म्हज्या जिविताचें सगळें कश्ट, जिविताचे सगळे कुर्सावाट, जिविताची सगळी पडणी बेजाराय, आमच्या दोळ्यांतलीं दुकां तुज्या पांयांतळी ह्या घडये समर्पण करता सोम्या. आमी आशेता ती ददोसकाय समाधान आमकां तूं दी, तूं दिताय त्या समाधाना मरिफात आमचें जिवीत सदांच तुवें दिल्लेल्या त्या धैर्याच्या उतरान आमी जियोंक आमकां आशिर्वादीत कर. धैर्य घेया, भियेनाकात. परत आनी परत सोमी आमकां त्याच उतरांनी बुजवण दिता. मगळा जेजू ह्या घडये तुजे मुखार आमी आसची तेंच बुजवण आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक आशेता, तेंच धैर्य आमच्या जिवितांत आमी घेवंक आशेता. मगळा जेजू आमच्या जिविताचे सगळे उणेपण तुज्या पांयांतळी समर्पण करून मगळा जेजू आमकां तुज्या बेसांवांनी ह्या घडये बर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. दी म्हाका समाधान म्हज्या जेजू, दी म्हाका समाधान. सांगात म्हणया, दी म्हाका समाधान म्हज्या जेजू, दी म्हाका समाधान, दी म्हाका समाधान म्हज्या जेजू, दी म्हाका समाधान, दी म्हाका समाधान म्हज्या जेजू, दी म्हाका समाधान. सोम्या लागीं आमच्यो खासगी गरजो सांगया. ताची आशिर्वादां घेवंक आमकांच आमी आयती करया. येत्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करुया, पळयल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या, सलमोन वेच्या अस्तित्विश्व्या बाबताचे मोठेप्या, ससे बापा तसे सुता उल्हासानी स्तुती जा, पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका ताळ्या दर्शिता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नावाता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीस सारको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या सासना. आमेन.